आयकोप्यानो नमस्कार. शास्त्रोक्त पद्दतीन फळ झाडांची लागवड कशी करप हाज्या खातीर आमकां सखोल अशी माहिती दिवपाक आयज आमच्या मदीं उपस्थित आसा आमचे ICAR कृषी विज्ञान केंद्राचे माजी प्रमुख श्री विश्राम गांवकर सर. सर, तुमच्या आकाशवाणी पणजी केंद्रातर्फे हांव तुमचें स्वागत करता. नमस्कार. सर, आतां आमकां सगळ्यान पयली हो प्रश्न पडटा की फळझाडां खंयच्यान घेवप. फळझाडां लागवडी संबंदान जर पयलो विचार येतलो तो की ह्या फळझाडां घेवप खंयच्यान. आतां हांव तुमकां सांगता की फळझाडां खंयच्यान घेवपाची ना हें पयलीं सांगता आनी मागीर घेवप खंयच्यान तें सांगता. तर सादारणपणान पावस सुरू जालो की कांय लोक दारांत येतात झाडां घेवन आनी ते फोटो दाखयता आनी ते फोटवाचेर दाखोवन थोडी थंय बुलोवन ते घेतात आनी तेजी प्रायस आसता 1200 अशें. तर तसलीं झाडां केन्ना घेवूं जायना. ती फटिंगपण आसता. एक पयलीं सगळ्यान शेतकारांनी गोश्ट लक्षांत दवरपा जाय. दुसरें मागीर आतां ती घेवप खंयच्यान, तर एक म्हणजे सरकारी फार्मां आसा, तेंच्यो प्रत्येक ज्यो नर्सरी आसा. एक कोडार फार्म आसा, ते वटेन अला फार्म आसा, काले फार्म आसा. ह्या फार्मा वयल्यान तुमकां बरीचशीं झाडां मेळोंक शकता, फळ झाडां. नाजाल्यार आनीक एक सोर्स आसा तो म्हणजे गोवा बागायतार. गोवा बागायतारा कडेन नर्सरी ना, पूण ते जून जुलय म्हयन्यांत भायल्यान झाडां हाडटा, बऱ्यापैकी झाडां हाडटा आनी ती फळ झाडां ती लोकांक विकतात. मागीर आनीक एक सगळ्यान लागींचो सोर्स म्हणजे वेंगुर्ला फळ संशोधन केंद्र जें आसा थंयच्यान आमी जर फळ झाडां हाडीत जाल्यार बरीचशीं फळ झाडां थंय उपलब्ध आसा आनी बरे कमी रेटीन थंय सरकारी रेटीन थंय मेळटा. आतां ही फळ झाडां ह्याच सोर्सांतल्यान कित्याक घेवप, तर फळ झाडां ही 50 ते 100 वर्सां जगता. समजा ही फळ झाडां चुकून तुमी एक भलत्याच क्वॉलिटीची दुसरेच वरायटीची उडाक जातीची जर लायली जाल्यार फुडलें तेजें तुमकां 50 वर्सां भोगचें पडटा. ते चुकीचे जे कितें रिजल्ट आसा. आनी ह्या खातीर आमी झाडां घेतना सगळ्यान पयलीं गोश्ट लक्षांत दवरूंक जाय ती म्हणजे झाडां बऱ्या क्वॉलिटीची आसूं जाय, बरे नर्सरींतल्यान. आनी तुमची एखादी बरी वळखीची नर्सरी आसत जाल्यार थंयच्यान सुद्दां तुमी झाडां हाडपा जाता. पूण सगळ्यान म्हत्वाचें म्हणजे दारांत जे लोक येतात फोटो दाखयतात तेंचे कडल्यान केन्नाच फळ झाडां घेवपा जायना हें शेतकाऱ्यांनी लक्षांत दवरूंक जाय. गांवकर सर, अत्यंत म्हत्वाची अशी तुमी आयज आमकां म्हायती सांगता ती म्हणजे दारान येता जे लोक ते अल्बम दाखयता आनी मागीर अशे आमचे कडेन ICARान खुबशे लोक येता की आमच्या हितून एक आंब्याचे कलम लायले, ते 10 वर्सां लायले आसा आनी ताका अजिबात एकूच फळ येवंक ना, एक सुद्दां फळ येवना. अशे खुबशे लोक येता आमचे कडेन आनी आमकां सांगता मागीर आतां कितें करप. आनी ते तुमी सांगल्या प्रमाणे की 50 वर्सां 60 वर्सां ती जगता मागीर आनी ती मागीर निरर्थक असो याचो कांयच उपयोग जायना. सो आतां पावसाची हांगा गोंयान सुरवात जाल्लीच आसा आनी फळ झाडां खातीर लोकांची मागणी खूब आसता. सो फळ झाडांची कलमां बरी काय रोंपो बरो. हो एक खूब म्हत्वाचो प्रश्न आसा. थोडक्यान सांगपाचें म्हणजे कलमां बरी. आतां तेजें कारणूय सांगता. कलमां कित्याक बरी, तर म्हणजे कलमां एक तर बेगीन लागता, ती चड लागता आनी तेजी क्वॉलिटी बरी आसता. हेज्या विरुद्ध रोपां जीं आसता न्ही, रोपां जर तुमी लायलीं जाल्यार ती उसरां लागतलीं आनी तेजी क्वॉलिटी तीच आसतली अशी ना. उदाहरण सांगपाचें जाल्यार समजा एक मानकुराद आंबो आसा, तेजो तुमी कातो घातलो आनी किल्लोन काडलो जाल्यार तो मानकुराद जातलो अशें ना. पूण त्या मानकुरादाची जर तुमी कलमां केलीं आनी ती लायलीं जाल्यार ती मानकुराद जातली, बऱ्या क्वॉलिटी जातली. अशेंच आमचें फणसाचें बी आसा. कापो फणसाची जर तुमी बी घातली आनी रोपी लायली जाल्यार कापे जावचे ना, 95% रसाळ जातले. आनी ह्या खातीर आमी कलमां पासूनच लागवड करपा जाय. ती बेगीन लागता, चड लागता आनी ती मातशी मोडवीय उरता, म्हणजे फवारो मारपाक ते बऱ्याक पडटा. ह्या खातीर रोपया पेक्षा कलमां बरी. हय, सदांच कलमाचो आमी विचार करपा जाय. आतां ती कितें आसा, कलमां ही म्हारग आसता रोप्या पेक्षा. कलमां जवळ जवळ 4 पटीन म्हारग आसता, पूण हो खर्च एकदांच आसता. आमकां मागीर ते फुडें 50 वर्सां तेजी बरी फळां मेळटा. तर हे बरे क्वॉलिटी खातीर, बेगीन लागपा खातीर आमी कलमां लावपा जाय. आनी दुसरी गोश्ट अशी की ही कलमां बऱ्या जातीची आसपा जाय. वरायटी म्हत्वाची आसा. म्हणजे समजा आतां आंब्याची आमी मानकुरादाची कलमां वापरूं जाय. जावं आमकां आतां लेटेस्ट एक सम्राट म्हणून आंबो आसा जो दापोली कृषी विद्यापिठान तेजी शोध लायला, तेजी कलमां, रत्न आसा. इवन आमच्या ICARा कडेन सुद्दां जवळजवळ 80 प्रकारचे वेगवेगळी आंब्याची कलमां तुमकां मेळूं शकता. कार्दोज मानकुराद आसा. ह्या बऱ्या जातीची आमी कलमां वापरूं जाय, कारण आमकां ते फुडें तेजी बरी उत्पन्न मेळपा जाय. नाल्यार कसले कलम जर हाडून लायले जावं रोपो लायलो
जाल्यार ताका उत्पन्न फुडें बरें मेळचें ना. म्हणून आतां सुरवातीकूच सांगलां फक्त झाडाची वाड जातली पण तुमकां तितूंतल्यान कांयच उत्पन्न मेळपाना. उत्पन्न मेळपाना. कित्याक सारें घातलें उदक घातलें म्हणून झाड लागना. मेन झाड कितें आसा, झाडाची जात म्हत्वाची आसता, त्या जातीची कलमां म्हत्वाची आसता. आणि फळझाडांत ते बऱ्या क्वॉलिटीचे जे कितें कलम आसता तितूंतल्यानूच जाता ते. हय, तें जर आमी केलें जाल्यार आमकां हमखास उत्पन्न मेळटलें आनी बरें क्वॉलिटीचें उत्पन्न मेळटलें. ह्या खातीर लागवड ही कलमा पासूनच करूं जाय. पूण आतां आनी एक गोश्ट आसा, आतां कांय झाडां फळझाडां जीं आसा, समजा माड आसा, सुपारी आसा, पोपाय आसा, हेंची कलमां मेळना, हेंची कलमां उपलब्ध ना, कारण अजून ताका सोदूच लागना. तेंचे मागीर तुमी रोपयो वापरूं येता. पूण त्यो रोपयो बऱ्या जातीच्यो, बऱ्या क्वॉलिटीच्यो अश्यो निवडून आमी जर लायल्यो जाल्यार आमकां फळझाडाचें उत्पन्न बऱ्या पैकी मेळूंक शकता. आनी तुमी सांगल्यार तशें की खात्रीशीर सोर्स आसपा जाय. हय, सरकारी जे कितें फार्म्स आसा तितूंतल्यान आमी घेवं जाय, अथवा गोवा बागायदार आसा तितूंतल्यान जावं कलमां जर एखादें जर तुमचे कडेन बरो मानकुराद आसा, जावं बरो पणस आसा कापो, तेजी तुमी कोण कलमां करपी आसा तेजी कलमां करून स्वता लावं येता. तो लावूं येता. तसो आसत जाल्यार, नाजाल्यार ती विकती हाडपाची. आतां हांवें सांगलां त्या जाग्या वयल्यान तुमच्यांनी कलमां विकत घेवं येता आनी ती कलमां पासूनच लागवड करपाक जाय जर उत्पन्न चड जाय जाल्यार. आतां पावसाची दमदार अशी सुरवात जाल्लीच आसा. आतां खंयची फळझाडां लावप आमी? फळझाडां आतां गोंयांत जी जाता ती म्हणजे माड आसा, आंबो, काजू, सुपारी, रामफळ, सिताफळ. इवन तुमी आतां फणसाचे तुमी सांगले की कापो फणस हे खूब लोकांक आवडटा आनी गरजेचे आसा. हय, पयलीं कितें आसलें, फणस जो आसा फक्त कापो फणस म्हणून एक हें आसलो, कापो आनी रसाळ. पूण फणसाच्यो आतां इतक्यो जाती बऱ्यो बऱ्यो येयल्ल्यो आसा की त्यो खूब फामाद जाल्या. कारण आतां अश्यो जाती आसा की पणसाची क्वॉलिटी बरी आसा आनी पणस बारीक आसता, ल्हान पणस जाता. आतां आमचो कितें मोठो पणस आसा जाल्यार कोण घेवपाक वचना न्ही. समजा 1 किलोचो 2 किलोचो जर पणस आनी बरी क्वॉलिटी जर आसत लोक घेतात. जावं आतां बेगीन लागपी फणस आसा, अश्यो वरायटी येयल्ल्यो आसा. ती व्हिएटनाम सुपर अर्ली म्हणटा ती एक जात आसा, ती एक 3 वर्सांनी लागता. 3 वर्सां लागता. तो अश्यो हेजेर आमी लक्ष दिवं जाय. हेजेर चड भर दिवपा जाय. जात आनी कलम हेजेर खूब भर दिवन तशें त्या प्रमाणे आमी लागवड करूं जाय. गांवकर साहेब, आतां हे फळझाडां खंयची घेवप हेच्या बद्दल तुमी सांगलेलेच आसा, पण तो जागो कसो आमी ठरोवपाचो की ह्या जाग्यार आमी ही फळझाडां घेवपा जाय आनी ती फळझाडां लायतना आमी ते अंतर कितें दवरपा जाय? जागो म्हणजे कितें, सादारण आतां जर पालसणाची जमीन आसत दोंगराची अशी, थंय काजू, आंबो ही पिकां बरी येतली. आनी जर प्लेन जागो आसा, सपाट जागो आसत, थंय सुपारी, मागीर आमचो माड, ही सारकी इवन अणसाय बरी येवं शकता. अणसां बरी येवपाक शकता. आनी अंतर जर म्हणचें जायत, दोन झाडां मदलें अंतर हें खूब म्हत्वाचें आसा, जें जनरली शेतकार लक्ष दिना. अंतर तो सर्रास आमी पळयता की ते दाट लायतात. जितकें अंतर शिफारीस आसता त्या अंतराचेर तें लावपा जाय. उदाहरण आतां माड हो 8 मिटराचेर लायता आमी. काजू 8 बाय 8 मिटराचेर माड लावप. हय, 8 बाय 8 मिटराचेर. आमची सुपारी आसती 3 बाय 3 मिटर, काजू आसता 8 बाय 8 मिटर, आंबो आसा तो 10 बाय 10 मिटर किंवा हाय डेन्सिटी म्हणटा ती 5 बाय 5 मिटर. अशें हें अंतर जें आसा, जें शिफारस केलां त्या अंतराचेरूच लावपा जाय. जर तें दाट लायलीं जर झाडां जाल्यार तें कितें जाता, त्या झाडांक वत सारकें मेळना. फळ जें तयार जाता तें वताक लागून जाता. तुवें सारें घातलें, उदक घातलें म्हणून झाड वाडटलें, पूण जो पर्यंत तेजेर वत पडना तो पर्यंत ताका फळ तयार जावपाना. ह्या खातीर वत बरें जाय जाल्यार तें अंतर गच्च पद्दतीन लावप उपयोग ना. गच्च लायत जाल्यार ती एकमेकाक सावळी करता. आनी दुसरें म्हणजे वारें सारकें खेळपा जाय म्हणून अंतर बरें दवरूं जाय. त्या नंतर आमचें अन्नद्रव्य आसा पळय, जमनींतल्यान अन्नद्रव्य घेता. तुमी जर दाट झाडां लायलीं जाल्यार अन्नद्रव्य घेवपाक चडावड जाता आनी मागीर दोगांय झाडांक थंय अन्न सारकें मेळना. आनी एक हुंदराचो त्रास, जर विशेश करून माडा बद्दल जर सांगलें, माड जर तुमी दाट लायले, ते हुंदीर जे आसा, हुंदीर ते एकाच माडाचेर चडटा आनी ह्या माडा वयल्यान त्या माडावर चुट्टा वयल्यान वयता आनी मागीर ताका परत सकयल देवपाची गरज ना. तो थंयच पेटे काडटा आनी मोठ्या प्रमाणान माडाचें नुकसान करता. म्हणून अंतर जें आसा तें खूब म्हत्वाचें आसा, जें शेतकार तितलेशें लक्षांत घेना. ते कितें समजता की चड झाडां लायलीं की चड उत्पन्न मेळटलें म्हणून, पण तें चुकीचें आसा. तांकां उलटें जाता, सामकें अर्दें जाता उत्पन्न. म्हणून ते शास्त्रज्ञांनी ठरयलां की प्रयोग करून सिद्ध केला ह्या पिकाक इतलें अंतर जाय. 10 मिटर, 8 मिटर, 7 मिटर अशें अंतर जाय. हय,
आणि मागीर तो जो जे अंतर पीक आसा तेय आमी त्या उरलेल्या जागे भितर आमी ते घेवं शकता. ती दुसरी पिकां घेवं येता. ती दुसरी पिकां थंय पळय आसा ती सावळीची पिकां. सावळीची ज्या पिकांक अर्दवट सावळी चलता ती पिकां घेवं येता. उदाहरण आमचें जायफळ आसा, मिरी चोडोवपा जाता, केळ आसा, अणसां आसा, हांकां अर्दवट सावळीची ती बरी येता, ती थंय वापरूं येता. दोन्ही हेतूंतल्यान ते जो कोण शेतकार आसा ताका दोन्ही हेतूंतल्यान येणावळ येवं शकता. येणावळ येवं शकता. 2 कित्याक 3-4 पिकां सुद्दां मिश्र पिकां मेळून घेवं येता, जी सावळेक येवं शकता अशीं पिकां तेज्या मदीं. आतां गांवकर सर, हें आतां फळझाडांची लागवड करपा खातीर हे खड्डे कशे कितके बाय कितके मिटराचे मारपा जाय आमी? हे अंतर हांवें सांगलें आतां. तेजे आकार कसो आसपा जाय? खड्ड्याचे जे पळय आसा प्रत्येक पिकाचेर ते वेगवेगळे आसता. सादारणतः 3 प्रकारचे खड्डे आसता. कशे एक मोठो खड्डो म्हणजे कितलो? 1 मीटर लांब, 1 मीटर रूंद आनी 1 मीटर खोल, हेका आमी मोठो खड्डो म्हणटा. मध्यम खड्डो जो आसा तो अर्द मीटर लांब, अर्द मीटर खोल, अर्द मीटर रूंद, हो मध्यम आकाराचो. आनी धाकटो म्हणटा तो 1 फुटाचो, 1 फूट लांब रूंद खोल. तर जे पीक आसा, माड आसा, आंबो आसा, ही जी पिकां आसा अशी 50 वर्सां 100 वर्सां जगपी, हांकां मोठो खड्डो जाय. चिकू आसा ताका म्हणजे 1 बाय 1 मिटराचो खड्डो तांकां मारचो पडटा. माड, चिकू ह्या सारक्या. मागीर मध्यम आकाराचो खड्डो जो आसा तो अर्द मिटराचो आसा, तो काजू, माडी, मागीर केळी ह्या सारकी पिकां जी आसा मध्यम, ती ताका जाय पडटा. आनी सामको धाकटो खड्डो जो आसा तो सादारण मिरवेल बी अशी ल्हान पिकांक, अणसां, मोडव्या पिकांक उपकारता. पिका प्रमाण खड्ड्याचे जे आकार आसा तो बदलता. आनी ह्या खड्ड्यान मागीर लावच्या पयलीं आमी आनी एक गोश्ट सांगता तुमकां की थोडे लोक कितें करतात, हो खड्डो जावन नेम म्हणटात ताका जळयतात. एक्चुअली हें जळप बरोबर न्ही. जळयत जाल्यार तुमकां भितर जे सूक्ष्म जिवाणू आसा ते मरता. जिवाणू मरता आनी सेंद्रीय जे कर्ब जो आसा तोय मरता, तो जळोन वयता. त्या बदला आमी तें जळोवपाक जायना. म्हणून शेतकार कितें विचारता, जर किडी बिडी आसत त्यो मरता म्हणून आमी काडटा म्हणून. त्या खातीर आमी कितें सांगता की प्रत्येक खड्ड्यान आमी कोडुलिंबाची पेंड घालपाची म्हणून. कोडुलिंबाची पेंड म्हणजे मोठ्या खड्ड्यान सादारण 5 किलो, मागीर 2 किलो मध्यमाच्यान आनी 1 किलो धाकट्यान. म्हाजो हो फुडलो प्रश्न तोच आसा गांवकर साहेब, की आतां तुमी सांगलें की खड्डे मोठो खड्डो, मध्यम खड्डो आनी धाकटो खड्डो अशे 3 प्रकारचे आसता. आतां हे खड्डे मारले की खड्ड्या भितर कितें कितें आमी शास्त्रोक्त पद्दतीन घालपा जाय? हय, ते व्हडल्या खड्ड्यान सादारण 10 किलो कंपोस्ट घालपाचें. कुसलेलें शेण घालप. कंपोस्टान सदांच बरें जावं. जितें शेण केन्ना घालूंक जायना, ते मागीर कीड लागता. तर मोठो खड्डो जो आसा त्या खड्ड्यान आमी सादारण 10 किलो कंपोस्ट आनी एक 5 किलो सुमार नीम केक असो करून तो खड्डो भरपाचो. आनी मध्यम खड्डो जो आसा ताका 5 किलो कंपोस्ट आनी 2 किलो नीम केक. आनी सामको जो ल्हान आसा ताका एक 2 किलो सुमार जावं 1 किलो सुमार कंपोस्ट आनी अर्द किलो नीम केक अशें घालून ते खड्डे भरपाचे. तर नीम केकाचो उद्देश म्हणजे भितर किडी बीड कितें आसा जाल्यार ती मरता. अशें करून ते आमी खड्डो भरपाचो. आतां त्या खड्ड्यान लावपा संबंदानूय तुमकां सांगता कशें लावप, झाड कशें लावप. तर आमी सुरवातीकूच म्हणलां की आमी कलमां लावपा जाय म्हणून. तर कलमाक न्ही हो सदांच जोड आसता, जॉयंट आसता. तो लायतना आमी तो जोड जमनीच्या 4 आंगळां वयर आसपा जाय. 4 आंगळां वयर आसपा जाय. 2 इंच सुमार वयर आसपा जाय. आनी खड्डो भरून ते मदोमद ते कलम लावपाचें आनी जोड सदांच वयर आसपा जाय. आनी ताका मागीर एक बडी लावपाची. बडी लावपाची आनी ताका आदार दिवपाचो. आमची कोण्याची बडी आसता ती कसली बारीक करून लावूं शकता. ही बडी लावपा फाटल्यान सुद्दां उद्देश आसा. कितें जाता, कलम हालता वाऱ्यान. सादारण पावसा पयलीं जावं पावसा दिसांनी आमी ते लायता तेन्ना वारें खूब आसता. ते कलम जर हालत जाल्यार ते कलम वयर हालता आनी तेजे मुळां घास घेवपाक पावना. बरोबर. ह्या खातीर ती मागीर तेजी वाड बरोबर जायना. तर तें जावचें न्ही म्हणून प्रत्येक कलमाक बडी लावपा जाय. तें खूब म्हत्वाचें. आनी एक गोश्ट म्हणजे ताका आच्छादन करप, मुळान पालो घालप. हे जर पालो घालप जर आमी घातलो मुळान, जाल्यार मुळान जी आसा ती बरें सेंद्रीय सारें मेळटा, तें कुसता आनी झाडाकूच मेळटा. आमची उस्कीची पालो आसता, घालूं येता, साऱ्याच्या झाडाचो पालो आसता, ग्लिसिडिया म्हणून पळय बॉर्डरीक आसता, तो जर पालो आमी घातलो जाल्यार तें बरें हें उरता. आनी स्पेशली गिमान ताका चड फायदो जाता. गिमान फायदो जाता. आनी भितर कितें आसा, पाल्याच्या पोंदा सदांच गांयडोळ, मायक्रो ऑर्गॅनिजम, सूक्ष्म जीव जे आसता जे झाडाक बेनिफिशियल आसता, तेजो सदांच वावर बरो आसता. आनी त्या खातीर ताका झाडाक बेनिफीट जाता. म्हणून झाड सदांच जर बरें उरतलें, म्हणजे आतां कशें आमी
गरमी आता म्हणून एसीन रावता तशें आच्छादन घालप म्हणजे झाडाक ते एसी कशी एसी प्रोवायड करप एसी थंड मुळा कडेन थंडसाण उरता बरोबर बरोबर. आनी सेंद्रीय सारें तयार जावन ताका मेळटा. गांयडोळाची संख्या सुस्पंजुवाची संख्या वाडोवन ते सारें थंय उपलब्ध करता. केन्ना केन्ना मातयेन न्युट्रियंट्स आसता पूण ते झाडाक उपलब्ध नासता. उपलब्ध नासता ते उपलब्ध कोण करून दिता ते हे मायक्रो ऑर्गॅनिझम्स आणि गांयडोळ करून दिता. आनी मायक्रो गांयडोळाची संख्या जर वाडोवंक जाय जाल्यार आमी तें आच्छादन करूं जाय. पाल्याचें आच्छादन अशें जर करीत जाल्यार झाडाची वाड बरी जाता. झाड बेगीन फळाक येता. आणि एक गांवकर सर खूब जाण अशें पळयल्लें आसा की ग्राफ्ट बांदलेले आसता ती जोड आसता तो म्हणजे मातयेचे सकयल आसता आनी केन्ना केन्ना अशें दिसून येता की तो जो जोड आसता तेजे सकयल्यान कितें तरी फांन्यो येयल्ल्यो आसता बारीकश्यो ते कितें कट करूं जाय काय नाका. तें तुका सांगपालो हांव आतां कलम लायल्या उपरांत तेजी उपरांत कितें काळजी घेवप ह्या संबंदान थोडीशी म्हायती दिता. आतां कलम लायलेंच म्हणून जायना तेजी मागीर काळजी जर घेतली ना जाल्यार खूब मोठें नुकसान जावंक शकता. जशें आतां तुवें सांगलें की ताका फागूर येता जॉयंट जो आसता कलमाचो जॉयंट तेच्या सकल्यान जर फागूर येयले आनी ते जर आमी वाडोवंक दिले जाल्यार हळू मदले कलम आसता तें मरता. मागीर कितें जाता तें कलम जर मेलें जाल्यार तो गांवठी झाड जाता. ते गांवठी झाड जाता म्हणून तुवें कलम लावलें कितें आनी रोंपो लायलो तें सेम जाता. ते सेम जातले. म्हणजे तुमी मानकुराद आंबो लायलो जाल्यार तुमी जर तेजे फागूर काडले ना जाल्यार तो घोटाचो आंबो जातलो. घोटाचो आंबो कारण ताका सकयलो पार्ट जो आसता तो घोटांचो आसता. म्हणून हें खूब म्हत्वाचें आसा की फळ झाड जें स्पेशली आमी जेन्ना कलम लायता त्या जॉयंटा सकल्यान जे फागूर येता ते आमी नियमीतपणान काडपाक जाय. ते जर काडले ना जाल्यार तेचो कांयच फायदो ना. म्हणजे खूब मोठें नुकसान जातलें. म्हण तें सगळ्यांत म्हत्वाचें आसा. जे आमकां कलमां म्हणून आसा ती जॉयंट आमकां दिसता पळोवपाक त्या खातीर आमी सांगता की तो जमनी पासून वयर आसपाक जाय. म्हणून तो आमकां कळटा की जॉयंटाच्या सकल्यान येयला फागूर काय वयल्यान येयला. तें एक सगळ्यांत म्हत्वाचें आमी लक्षांत दवरूं जाय. आनी दुसरें कितें पावसा दिसांनी जेन्ना आमी फळ झाडां लायता जावं पावसा मातशे पयलीं सुद्दां जर लायता जाल्यार पावसा दिसांनी बऱ्याचदा उदक सांठोवन उरता मुळान आनी उदक जर सांठोवन उरलें जाल्यार तें कलम मरता. तें उदक सांठोवन दिवपा जायना. तें खंयच्यान तरी वाट करून ताका बरो निचरो दिवपाक जाय. वाट करून दिवपाक जाय. वाट करून दिवपाक जाय उदकाक. हय. आनी तिसरें म्हणजे तें आच्छादन जें तुका सांगलां हांवें तें कितें आसा पावसान कुसता म्हयन्याभरान कुसता ताका परत आच्छादन घालपाक जाय. म्हणजे आच्छादन सदांच मुळान आसपाक जाय जेणे करून ताका सूक्ष्मजीव आनी गांयडोळ पोनां आसपाक जाय. एकदां तें कुसलें म्हणून तें आनी घालप ना अशें जावं जायना. परत परत तें घालूं जाय. आनी गांवकर सर हे जे आच्छादन जें आसा हें प्लॅस्टिकाच्या आच्छादना पेक्षा हें नैसर्गीक आच्छादन जें आसता तें चड बरें न्ही. हय हय. प्लास्टीक हें सेकंडरी. हें आमी ताका तितलें म्हत्व दिवप ना. कारण तें मायक्रोब्स बी तितले वाडना. हेजे खूब बेनिफीट आसा जे आमी आच्छादन घालता पाल्याचें नैसर्गीक आच्छादनातून खूब फरक आसा. तें बरें एकदम बरें. एक तर प्लास्टीक म्हणजे कितें आमी ताका पॉल्युशन जाता खंय पडटा तें मागीर ताका कॉस्टूय आसता. हेका तितलोसो कॉस्ट ना. कॉस्ट कांयच ना. कांय ना. म्हणजे आमी प्रिफर आनी बेनिफिशियल प्लास्टीक पेक्षा हें बेनिफिशियल. सूक्ष्म जिवाणूंची संख्या वाडटा गांयडोळाची संख्या वाडटा भितर आनी तें सारें जावन परत झाडाकूच मेळटा. जें आच्छादन तुमी घातलां तें कुसोवन तेजें सेंद्रीय खत जाता आनी तें झाडाक मेळटा. ह्या खातीर आमी सदांच आच्छादन घालता तें पाल्याचेंच घालूंक जाय. आणि गांवकर सर आतां तुमी सांगलें की एक आमी जेन्ना कलम लायता तेन्ना एक अशी कोण्याची एक बारीकशी बडी ताका बांदून दवरपाक जाय. हें जालें पावसाच्या दिसांनी. पण जेन्ना करकरीत अशें वत आसता तेन्ना कशी आमी तेची काळजी घेवपाक जाय. म्हणजे अशी चुट्टां बारीकशी करून ताका अशें टोपी कशी करूं जाय. ना करचें पडटा फक्त कवात्याक. बाकी झाडांक तुका कांय प्रॉब्लेम जायना. ते गरज ना कांय. फक्त कवात्यांक तशें कवात्याक एक 2 वर्सां पयलीं 2 वर्सां ती सावळी करची पडटा. म्हणून आमी कितें करता त्या खातीर आमी कितें करता की तांकां केळी लाय म्हणटा. जो कवातो लायता पळय तेणें मिक्सचर पीक म्हणून केळीचें लावपाचें. म्हणजे ऑटोमॅटीक सावळी जाता. दोनूय कामां जाता. सावळी मेळ्ळी आनी उत्पन्नूय मेळटा. कारण माडाचें उत्पन्न 5-6 वर्सांनी सुरू जाता. तेच्या बदला केळीचें उत्पन्न एका वर्सान मेळटा. म्हणटून 2 फायद्या खातीर आमी ताका सांगता की केळी लाय म्हणून. जांकां शक्य ना समजा केळी लावपाक शक्य ना जाल्यार तेणी 4 मातशे खुटेशे लावपाचे आनी तेजेर वयर शेडनेट घालपाचें. सावळी वत आसता कडक वताचो मातसो त्रास जाता. इवन माडयेकूय जाता. जर केळी तुमच्योर आसत जाल्यार माडयेकूय हो त्रास जाता. बाकी फळ झाडांक कांय सूर्यप्रकाश बरो पडलो म्हणून कांय प्रॉब्लेम ना. ते वयल्यान बरें जाता. ताका कसलोच प्रॉब्लेम जायना. ही तुमी काळजी घेवं येता. आतां गांवकर सर तुमी आतां फळझाडांची कशी लागवड करपा जाय सांगलें. खंयची फळझाडां घेवपा जाय सांगलें. आतां गोंया भितर हेका मार्केट
हे आसाच पण हे मार्केट कशें आसा हेच्या बद्दल आमकां सविस्तर अशी म्हायती सांगा. हय, मार्केट म्हणजे चडसो प्रोड्यूस जो आसा तो गोवा बागायदार घेता. जावं आमचें मार्केट आसा तो फोंडे सारकिल्ल्याक मार्केट आसा थंय ते ट्रेडर्स हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन कॉर्पोरेशन घेता, पूण ते चडशी भाजी घेता. भाजी घेता फळझाडांचे फळां जी आसा ती चडशी बागायदार घेता. जावं मार्केटिंगचो गोंयांत तरी व्हडलोसो प्रॉब्लेम ना. लोक येवन व्हरतात. जावं तुमी जर खंयच्या बाजाराक जर वचत जावं ट्रेडराक जर कॉन्टॅक्ट करीत जाल्यार विक्रीचो कांय व्हडलोसो प्रॉब्लेम ना. आमी खंयच्या ज्या हेका आसा त्या प्रमाण आमी डिमांड आसा त्या प्रमाण आमी फळझाडाची लागवड करूं जाय. ज्या हेका चड डिमांड आसा, आतां समजा मानकुराद आसा, मानकुरादाक हांगा गोंयांत चड डिमांड, तो जर तुमी हापूस लायलो जाल्यार हापुसाक तितको डिमांड ना. म्हणटून तें पळोवन आमी तेजी निवड करूं जाय. ते पळोवन आमी निवड करपाक जाय, जातीची निवड करपाक जाय, कसली फळझाडां आसा तेची निवड करपाक. जावं आतां रसाळ पणसाक व्हडलो डिमांड ना, म्हणून रसाळ पणस केन्ना लावप ना, कापा पणस लावपाचो, जावं नवीन जाती येयल्या त्यो लावपाच्यो. तशें जर करीत जाल्यार आमकां फायदेशीर आसा. आनी नक्कीच जे कोण तरणाटे अशे शेतकार आसा जावं कितें शेतकार आसा ते ह्या हितून असो एक वेवसायीक रूप हेका दिवं शकता फळझाडांची लागवड करून. आयकुपा न्हू, आयज आमी अत्यंत म्हत्वाची अशी म्हायती श्री विश्राम गांवकर सर हांच्या कडल्यान आयकून घेतलेली आसा. ती म्हणजे शास्त्रोक्त पद्दतीन कशी फळझाडांची लागवड करपा जाय, तेची जतनाय कशी घेवपा जाय, ताका कितें कितें अडचणी आसता ते अडचणीचेर मात कशी करपा जाय आनी योग्य पद्दतीन तेचे मार्केट व्हॅल्यू कसो वाडटलो आनी योग्य पद्दतीन तेचे कलम आसा ते निवडून मागीर तेचे फुडें कशी जतनाय घेवपा जाय. सो गांवकर सर, आयज तुमी मुद्दाम वेळात वेळ काडून हांगा आयले आनी आमच्या आयकुप्यांक कशी योग्य पद्दतीन फळझाडांची लागवड करूं जाय हेचे बद्दल म्हायती दिली. आकाशवाणी केंद्रा तर्फे हांव तुमचे मनपूर्वक धन्यवाद म्हणटा तुका. नमस्कार. देव बरें करूं.